गायन घेवया परमेश्वर राजफोड चलयता. Permissor razvod zalojta, tace raz oglej mogače. Permissor razvod zalojta, tace raz oglej mogače. Por solanus vas organizor, Anso Deu, ance facoita, Solesta lagia poita, Aproce pouti somoita. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज सगळेंच मोगाचें. होच परमेश्वर आमच्या जिवितान आमकां सांगात करता, घोटाय दिता, बोड दिता, आमचे बरोबर वाट चलता. असलीच ताची राजवट आनी ह्याच मोगान आमकां राखता, सांबाळटा. ह्याच सोर्मेस्पराचो मोग वळखूंक, ताच्या मोगार पातयूंक आमकां आज देवाचें आपोवणें. असलीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणी आमी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर, सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता सोंपून गेल्ल्या दानुसियो फेरेरा आनी तांच्या फामिलींतल्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या मिसान आमी मागता एस्पेरन्सा फुर्तादो हेच्या ओतम्या पासत, एल्विनो गोमिश हाच्या ओतम्या पासत. देवाक आमी दिनवासता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या मिस फ्रेंझी नोरोना हाचेर देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. कियन फेर्नांडीस हाकाय देवान आशिर्वादान भरूं म्हूण आमी मागता. तेच परी मिस्टर दिनीज फेर्रेरा आपलो वाडदीस मनयता, ताचेय पासत आमी मागता. काजाराचो दीस मनयतल्या वालेंत आनी एग्नेस नोरोना हांचे पासत आमी मागता. उबारुया. दर एक पिडेस्त वेगवेगळे पिडेन बोडवळटलो. कोविड-19 पिडेंत बोडवळटल्या पिडेस्तां पासत आमी मागता. उबारता सावियो दियश ह्या आमच्या बाबाक परतून भलायकी दिवंक आमी देवा लागीं मागता. जोकीम पेरेरा हाकाय पुरती भलायकी आमी मागता. मोगाड बापा, तुज्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर.
ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी चाकरी करूंक आमी पावूं म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजाईयस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव तो सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक हांव दवरतां. हांव तुका सांगतां, भियों नाका. तुका हांव आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हीण हळके किडे, भियों नाका. तुका हांव आदार दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवणार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो दांत्रो, दट्टे दांत आसलेलो. तूं पर्वत मोडटलोय आनी फोंडटलोय आनी दोंगरांचो पिठो करतलोय. तूं तांकां वारें घालतलोय आनी वारें तांकां लोटून वतलें. वादळ तांकां जळी मळी शिंपडायतलें. पूण तूं सर्वेस्परा सवें संतोसतलोय. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंद भरीत करतलो. गरीब आनी दळदिरी मनशां उदक मागतात, पूण तेंबो पर्यंत ना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पोर तांचें आयकतलों. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सोडचो ना. ओसाड पडलेल्या तोक्षांचेर नदी व्हांवश्यो करतलो आनी शेतांनी जोरी फुटोश्यो करतलो. वरोणें आसा तें तोळें करतलो आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो जोरी फुट्टल्यो. हरोण्यांत हांव देवदार रूख लायतलों, तशेंच बाबूळ, भेंडी आनी जैतुनांचीं झाडां. रानांत लागीं लागीं रोयतलो सरू, सरळ आनी देवदार. अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगलें केलें म्हूण आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गमून येतलें. सगलीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो म्हणुया. सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. देवा, म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवीक गायतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रचणांक कितलो माये मोगाचो. जबाब, सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. तुवें रचलां तें सगलें तुका दिन वासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची महिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. उबी रावया. मोळबा, दवा वरी जैतिवंतांक देंवय. पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं. उक्ती जावन जमीन आनी उपजूं आमकां सोडवणार.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जुवांवा विशीं जेजू पोरजेक म्हणूंक लागलो, बायलांक जल्मल्ल्या भुरग्यां भितर स्नानदातार जुवांवा परस व्हड दुसरो कोण उपजूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तरी पूण सर्गीच्या राज्यांत सगळ्यां परस ल्हान तोताचें ऊन व्हड स्नानदातार जुवांव आयला तेन्ना थावन तें आज पर्यंत सर्गीचें राज नेट भोगता आनी बोड करता आनी तें जमोवन घेता. सगळ्या प्रवाद्यांचो आनी समर्थीचो निरोप जुवांव हे पर्यंत चलतालो. आनी तुमी हें मात मानून घेतलोलें जाल्यार येवचो आसुल्लो एलिजा तो होच आयकूंक कान आसलोल्यांनी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, भिरांत मनशाक गिरासता. जेन्ना भिरांत आसता तेन्ना मनशाच्यान कांयच करूंक जायना. म्हणजे पावलां मारतलो जाल्यार आमकां जरी तर भिरांत आसा जाल्यार आमचीं पावलां फाटीं वेतात. जरी तर आनी कितेंय बरो वावर कोत्तलो जाल्यार भिरांत आसा जाल्यार आमच्यान हो वावर करूंक नेटान जायना. आमची उर्बा मोडटा. कितें जातलें काय, कशें जातलें काय, हांव येशून जातलो वो ना हाचे विशीं आमी चिंता. कित्याक भिरांत आमकां गिरासता. पूण जेन्ना देव आमचे बरोबर आसता तेन्ना आमी भियेना. आनी होच देव आमचे बरोबर आसता हें आश्वासन आमकां जाय. असलीच भिरांत इस्रायल पोरजेचेर आयिल्ली. आमचें कितें जातलें, देव आमकां केन्ना सोडयतलो, देव आमकां केन्ना बासायल्ल्या देशांत पावयतलो, असली भिरांत हे पोरजेक आसली. आनी असली भिरांत देव परतून परतून पोरजेक उगडास करता, हांव तुमचे बरोबर आसां. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान देवाचो उलो ह्या इजायास प्रवाद्याच्या तोंडांतलो असो आयकूंक येता. तुज्या उजव्या हाताक धरता, हांव तुमकां सांगता भिवू नाका, हांव तुका आदार दितलो. तुज्या उजव्या हाताक धरून हांव तुका आदार दितलो. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचे बरोबर आसा तेन्ना आमी भिवूची गरज ना. हीच भिरांत आमकां जेन्ना आसता तेन्ना आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमी शकना. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज देव आमकां जण एकल्याक हेंच उलो मारता. तुज्या जिवितान पिडा आसा, भियेनाका, हांव आसा तुजे बरोबर. तुज्या जिवितान प्रश्न आसात, भियेनाका, हांव आसा तुजे बरोबर. तुज्या जिवितान तुका प्रश्नांक जाप मेळना, खुरीस आसात, हांव आसा, भियेनाका म्हणटा देव. म्हजीं उतरां न्हय पूण तुजीं उतरां. हे प्रश्नांक सोडोवंक, म्हज्या जिवितांतले पिडा काडूंक, म्हज्या जिवितान जें आसा तें निवारूंक कोणाच्यानूच जायना. पूण एकूच पदवीदार आनी तो म्हणल्यार आमचो दोनी देव. सगळ्या वेळार, सगळ्या आमच्या जिविताच्या गणितांनी देवाचेर विस्वास दवरुया. देव म्हज्या बागा आसा जाल्यार कोण म्हजेर आक्रमण करूंक शकत. देव म्हज्या बागा आसा जाल्यार कोण म्हाका कोबार करूंक, कोणाच्यान म्हाका कोबार करूंक जायत ना. देव म्हजो पदवीदार, म्हाका राखता, सांबाळटा. हें आमी परतून परतून आमकां उगडास करुया, आमकांच सांगुया, आनी तेन्नाच आमची भिरांत पयस जातली. कित्याक आमचो देव व्हडतो देव. हेच व्हडते देवाक आमी ओळखून घेवया. कित्याक
सर्वेस्पूर सगलोच कोनवाडो आनी माई मोगाचो आमेन. कायन घेवया तुज देण्यान फावो जालो. तुझ देण्यान फावो जालो, रितुमेन आमकां दिलो, मुनशाच्या वावरान गेलो, भेटयता तुका उंडो, वाखाणी तुका बापा, ती आमकां जिवलो, वाखाणी तुका बापा, ती आमकां जिवलो. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर देव मानून घेवन. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचे वरवीं सासणाची सरवण जडूंक आमी पावोशी कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयली पावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत.
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्यून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सुमेश्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू मोगळा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या देण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच कुडी रोगताचे पोदवेन म्हज्या जिवितान भिरांत आसा ती पयस करताय. तुका दिन वाचता जेजू. असल्याच आसण्याक आमची भाव भयणां आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू तांकां भोगूं दी. आनी सगळी भिरांत आमच्या जिवितांतली पयस जावन दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतल्या देण्याक लोबडूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलेल्या आमच्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारान तूं जेजू आजीर आसाय. हें तुजें आजीरपण वळखून घेता हांव. तूंच आमचो धनी, तूं आमचो देव सोमी. हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका So
नमस्कार तुका करता हांव, मोग आमचो तुका दिता हांव, कित्याक तूं आमचो सुमी. आमच्या जिवितान भिरांत आसलेली पयस करताय. आमच्या उजव्या हाताक धरून जेजू तूं चलताय. आमकां तूं वाट दाखयताय. सगल्या पिडेंतली मेकळी करताय. पिडे वेळार जेजू तूं घोटाय दिताय आनी तूं आमचे बरोबर आसा म्हूण आमकां दाखोड करताय. हे खातीर आमी तुका वाखाणटा जेजू. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, तुका आमी दिनवासतांव ह्या आयच्या दिसा पासत दर एका वाडदीस मनयतल्या पासत फ्रेंझी नोरोना हे तुजे दुवेचेर आशिर्वाद आमी मागता. कियन फेर्नांडीस हाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. दिनीज फेरेरा हाकाय तुज्या आशिर्वादान भर. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या वालेंत आनी एग्नेस नोरोना हांकां तुजे कुरपेन भर. ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेजू हांचे पासत आनी हेर आपलो वेगवेगळो दीस मनयतल्या पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका आमी उबारता. दर एक आमचे भाव भयण जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला, तांचो हे वेळार जेजू उगडास करता. कुटुंबाचे प्रश्न, घराचे प्रश्न, जाग्याचे प्रश्न जेजू तुज्या हातान घालता. जेजू तुजें उमळीक रगत आमचेर शिवराय आनी जें आमी करूंक सोदता, जे आमची भाव भयणां तुजे लागीं मागतात तें जेजू तांकां फावो कर. दर एका कुटुंबाचे प्रश्न जेजू तुज्या मुखार हाडटा. दर एक कुटुंब प्रश्नांनी बुडला. भावा भयणां मदें संबंद ना. घोव बायले मदें झगडीं झुजां. आवय आनी भुरग्यां मदें एकवट ना. शेजाऱ्या मदें सारकीं चलनात. झगडीं झुजां. गैरसमज हें सगळें जेजू तुज्या हातान घालता. पिडेंत वळवळटलीं भाव भयणां वेगवेगळी पिडा सोंसतात. वेगवेगळ्या प्रश्नांनी आसा जेजू. ह्याय भाव भयणाचो हे वेळार उगडास करता. तुज्या पांयां मुखार तांकां दवरता. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. एक आवय आपल्या भुरग्यां पासत मागता. जीं भुरगीं वायट दिशेर चलता जेजू, कुड्या देवांची पुजा करतात, हे आवयचीं दुखां जेजू पुसून काड. जितें मागता तें तुज्याच आशिर्वादान जेजू ती आवयक दी. वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बोल्लोलीं
भाव भयणां तुजे मुखार हाडटा जेजू. तुज्या रोगता वरवीं तांकां पिकोवणी दी, तांचे प्रश्न सोडय. जिव्या देवाक वाकाळटा, सगळ्या काळजांत दीन वाजता. जिव्या देवाक वाकाळटा, सगळ्या काळजांत दीन वाजता. जिव्या देवा, तुका आमी वाखाणटाव, कित्याक तूं आमकां मागता तें दिताय. तूं आमचे बरोबर वाट चलताय जेजू. ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटाव. जिव्या देवा, हे वेळार आख्खो संवसार आमी तुजे मुखार उबारता. वेगवेगळे पिडेन ओडवोळटली आमची भाव भयणां. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार जो कोविड-19 पिडेन वडवळटा, तुज्याच रोगता वरवीं जेजू ह्या संवसाराक पेखोवणी दी. जेजू, तूंच आमचो बरवासो, तूंच आमचें जिवीत. हे वेळार तुका आमचे बोडदेची भाव भयणांक भेटयता, उबारता. गोंयचें राज जेजू तुका उबारता. भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगोच शिवराय. जेजू, तुज्या हातान आमचो जीव प्राण. तूंच आमचो आसरो, तूंच आमचो बरवासो. तूंच अमृत जेजू जिविताचो आमकां नवें जिवीत दिताय. तूंच कुंवर सुरवणीचो हें आमी वळखून घेता. तुज्या हातान जीव प्राण मोसो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना मोलवासो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना मोलवासो. जेजू, तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. दारूक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू, तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. दारूक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. हे वेळार जेजू मुखार आमची मागणी
आमच्यो गरजो घालुया. अगणित काकडोतीच्या देवा, आखे रचणेचो तूं परमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीत कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपोटलोलीं आसा. हे पिडींत दोगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर नवीं वखदां जीं आयल्यात ती सगळे पोरजेक बरे भाशेन पावूंक तुजो आशिर्वाद. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायेक पावूंक जेजू तुजो उजवाड दी. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात. बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असल्याय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारतात असले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून तुजे मुखार सरपटून हे पिडेचेर झुजूंक जाता. हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.